पार्टीच्या नांवान तुमकां सगल्यांक देव बरी सांज दिवं. आमच्या मदीं आयज बसलेले आहा आमचे बऱ्यांतले बरे आमचो गोंयचो BJP प्रेसिडेंट आमचो दामू नायक, बरें काम करपी एक हालतेकायचो मनीस आनी सगल्यांक बाराबर घेवन वचपी. तसोच आमचो MP आमचो तसोच एक्स प्रेसिडेंट आमचो सदानंद तनावडे, आमचो MP श्रीपाद नायक, तशेंच आमचो प्रेसिडेंट आमचो संदेश, तसोच आमचो जिल्हा मेंबर किरीश, आमचो केशव प्रभू, आमचो सिद्धार्थ, तसो आमचो मनोज, आमचो होबले आनी आमचो बऱ्यांतलो बरो फ्रेंड आनी चडांत चड मोगाच्या भावांनी आनी भयणांनी. पयल्या सुवातेर खूब खुशी भोगता की तुमी हिंगासर थोड्या टायमान भितर तुमी इतले जाण एकठांय जावन हिंगासर येयले म्हणून. तुमी जाणा एकूच दीस मेवला तुमकां आपोवपाक आनी एका दिसान तुमी इतले जाण येयले म्हणून हांव काळजांतल्यान खुशी आनी तुमचो सारको उपकारी जावन आसा. आनी खुबश्या जाणांक आमी आपोवंक पावंक ना आनी हांव सोजमता ते सोजमून घेतले म्हणून. आयज तुमी जाणा ही आयज मिटींग जावन आसा आमच्या कार्यकर्त्याची. आमची ग्रास रूट लेवलाचेर मेंबरशीप आमचे कार्यकर्ता, आमचे बूथ प्रेसिडेंट, आमचे ब्लॉक प्रेसिडेंट, सगळे प्रेसिडेंट जावं मेंबर आमचे एका बूथ वायज अशी आयज ही कमिटी घडून हाडलेली आहा. आनी ही कमिटी इतली इम्पॉर्टंट की हे कमिटीचेर आमचो फ्युचर आहा फुडलो हे कॉन्स्टिट्युन्सीचो. ही कमिटी जर घोट जाली एवरी वॉर्डाचेर जाल्यार आमच्या कॉन्स्टिट्युन्सीन प्रॉब्लम आसचे ना. आमी आमची कॉन्स्टिट्युन्सी घोट जाली जाल्यार आमचो गोंयचो CM घोट जाता. आमचो गोंयचो CM जर घोट जालो जाल्यार आमचो प्रायम मिनिस्टर, आमचो ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर आमचो नरेंद्र मोदीजी तेजे हात घोट जाता. तुमी जाणा आमच्या प्रायम मिनिस्टरान कितलीच आमचे स्किमी हाडलेली आहा गोंयांत. बऱ्यांतल्या बरी आमच्या गरिबांक आमच्या लोकांचे सारके गरजेचे स्किमी हाडलेली आहा. आमचे रस्ते तुम्ही पळयल्या, हे हायवे इतले बऱ्यान बरे ब्रीज, बऱ्यान बरे हायवे इतले हे आमकां पळोवंक मेळून आसले. काँग्रेस गव्हर्मेंट इतलो आदी आणलो मात व्हडले हायवे इतले व्हडले डेव्हलपमेंट केन्नाच करूंक ना. आनी हे कित्याक करूंक ना? कित्याक आमच्या गोंयांत 2च MP आहा. तांकां दिसता कितें 2च MP आहा म्हणून गोंयांत आसूं मागीर पळोवया. अशें करून जो फंड आमकां इंडियेंतल्यान आमच्या बजेटान आमकां येवंक जाय आसलो तो ह्या आदी केन्नाच येवंक ना. हो आमच्या ऑनरेबल नरेंद्र मोदीजीन आमकां सारकें वांटून घालून हे बऱ्यांतले बरे ब्रीज केल्ले आहा, हे हायवे केलेले आहा, कितले डेव्हलपमेंट केलेले आहा. आनी हे जे काम करता तो इलेक्शनां येता आनी वयता. मात ही जी कामां केल्ली आहा ब्रीज हे आमच्या फ्युचर जनरेशनाक, आमच्या फुडले पिळगेक, आमच्या भुरग्यांक हे सदांच आमकां पळोवंक मेळटले. आनी हे डेव्हलपमेंट केला म्हणून ताका वालो दिता. तशेंच तुमी जाणा फाटल्या दिसांनी तुमी जाणा पहलगांव आमच्या काश्मीराक थिंगासर एक एटॅक जालो. आमचे इंडियेचे ट्युरिस्ट अबावट 30 जाण सुमार आमच्या आपल्या बायल भुरग्यांक घेवन अशे ते हेका गेलेले एन्जॉयमेंटाक. आनी कोण आपल्याच्या मांयक घेवन गेलेलो, कोण नेक आजारी गेलेले, कोण आपल्या भुरग्यांक घेवन गेल्ले. मात जालें कितें थिंगासर तुमी पळयलां हे टॅररिस्ट जे पाकिस्तानांतल्यान ते न्यूड किल्लो येता हे टॅररिस्टाक तांकां इचून तांकां मारले. कित्याक आमचे ट्युरिस्ट आर्मां घेवन वचोंक नासले. हे आमचे सादे सिंपल मोगान गेल्ले एन्जॉय करपाक आनी तेंच्या बायलांच्या उजराक तेंची नांवां घेवन ताका तुमचो तूं कोण म्हणून ताका डायरेक्ट तेंच्या बायलेच्या उजराक व्हांवून मारलेले आहा. तितले आमचे 30 सुमार आमचे भावांक मारलेले आहा, हिंदू भाव. आनी तेतून एकलो मुस्लीम भाव आसलो जो कोण हेल्प करून गेल्लो आमचो इंडियेचो ताकाय तेणी मारलो. आनी हे जावप सारकें न्हू. आनी खरें म्हणल्यार हे आमचे टॅररिस्ट तांकां खबर आसली की आमचो नरेंद्र मोदीजी जेन्ना पळय प्रायम मिनिस्टर जाला तेन्ना तांकां खबर आसली हे आमकां करूंक मेळचें ना म्हणून. कित्याक आदी तुमी पळयलां काँग्रेसीच्या टायमार कितलेच बॉम्ब जाताले, ट्रेनी डिरेल जाताल्यो, वयता थिंगासर फायरींग जातालें. तूं पळयलां बॉम्बे ताज्या पासून कितें जालें तें. थिंगासर पासून
तेणी प्लॅनिंग करून आमच्या सिटीन हार्ट ऑफ द सिटीन भितर सरून तेणी आमकां अटॅक केलेलो आहा। आनी एक फावट हांव वालो दिता आमच्या ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टराक, कित्याक तेणें दाखोवन दिलें, तेणें सांगलें की हांव दुसके मारेगी म्हणून, आनी परत तेणें पाकिस्तानात भितर सरून तेंचे अड्डे 9 अड्डे आहले तेंचे व्हडले, ह्या 9 अड्ड्याचेर तेणी ब्लास्ट करून हिंगा कितले 100 टॅरिस्टांक मारले। तेतून एकटो तेंचो लिडर मेलो, घरांतलो बरो व्हडलो लिडर तेंचो जो प्लॅनिंग घेतालो तो व्हडलो हात आहलो हे करून इंडियेक भायल्या गांवांत पासून व्हडले टॅरिस्ट अटॅक करपाचो, त्याक तोय मेलो। आनी बरेंतलें बरें काम आमच्या ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टरान केलो, हांव ताका चडांत चड वालो दिता। आनी आमी सगळ्या लोकांनी चिंतूंक जाय की जी आमची इंडियन आर्मी, आमचे मिलिटरी आमकां लागून आमच्या बॉडीचे इतले झगडटा, आमकां लागून इतले ते मरता, आनी आमकां एक असो गोंयान आमकां पळय सुसेग आहा, आमकां बरें जेवण पडटा, आमी कामाक वयता, आमकां कांय त्रास जायना, मात आमी केन्नाय तेंचे चिंतूंक जाय। आमच्या प्रायम मिनिस्टराचे चिंतून आमच्या सोल्जराचे चिंतूंक जाय। आमचे बॉडेन कितले लोक आमचे सोल्जर मेलेले आहा, हे आमकां लागून मेलेले आहा, आनी आमी ताका लागून मागोवंक जाय, ताका लागून प्रेयर करूंक जाय, कित्याक ते आहा म्हणून आयज आमी सारके आहा, नाल्यार ते सोल्जर नासले जाल्यार आमकां ते भितर सरून दुसरोन आमकां मारपाचें। सो हे व्हडल्यान व्हडलें काम आमचे नरेंद्र मोदी केलेलें आहा, आमी ते जाणा सांगतात आनी टॅररिस्ट की नरेंद्र मोदीचे आसोसर हल्ले करपाक डिफिकल्ट म्हणून, आनी परते अटॅक करपाक तरी जावपाक चिंतूंक जाय। तेणें म्हणलेलें आमकां हमारा एक मारेंगे हम 10 मारेंगे, तेणें तुमकां खबर आहा जे भाशेन ताका भिरांत आहा। तसोच आमचो ऑनरेबल आमचो चीफ मिनिस्टर, ताकाय हांव चडांत चड थँक्यू म्हणटा तुमच्या सगळ्यांच्या नांवान, आमच्या कॉन्स्टिट्युन्सीच्या लोकांच्या नांवान, कित्याक खुबशीं कॉन्स्टिट्युन्सीची कामां तेणें गेल्लेलीं आहा करपाक, बऱ्यांतल्या बरी स्किमी म्हणटू, रस्ते म्हणटू, जॉब म्हणटू, कितलींच कामां तेणें गेल्लेलीं आमची कामां चालू आहा, आनी ह्या फुडें आनीक चालू जावपाचें आहा। आमचो मेरशेचो ग्रावंड हो आमचो टेंडर जावन आमच्या अल्लाबाद फुड्याच्या कॉन्ट्रॅक्टराक पडलेलो आहा, मात कोणे तरी एक आरटीआय घाल्ल्या म्हणून तो मातसो एक 2 म्हयने फुडें वचूंक शकता, मात हें काम तेणें केलेलें आमच्या गांवाक लागून। तशें आमचे हेल्थ सेंटरी थिंगासर येवपाचें आहा, तेजी खुबशीं कामां तेणें केल्लीं आहा, ताका लागून आमचे रस्ते हे आमचे रस्ते तेणें पयले केलेले आहा, की हातून पयलें आसलेले भवन रस्ते कशे आहा ते, मात आमचे कॉन्स्टिट्युन्सीचे रस्ते पयले केला म्हणून हांव ताका काळजांत जावन तुमच्या नांवान सगळ्यांक हांव थँक्यू म्हणटा। आनी तशेंच ही आमचे कमिटी जी काडटा ग्रास रुटाचेर ती आमचे मेंबर जाता, हे मेंबर इतले इम्पॉर्टंट, तुमी जाणा आसतले आदीं BJPचे 2च सीट येयलेले गोंयांत, मात मागीर तुमी पळयल्या BJP वाडोवन वाडोवन आयज रूल करता, तशेंच सेंटराक पासून रूल करता। हें घडटा कित्याक? हें घडटा कित्याक हे ग्रास रूट लेवलाचेर मेंबरशीप करता, ग्रास रूट लेवलाचेर घरांनी भोंवता। आनी तुका एक एग्जांपल दिता हांव, आमच्या वाड्याचो आमच्या कॉन्स्टिट्युन्सीन आमच्या वाड्यार हांव रावता थिंगा, आमच्या वाड्यार सदांच काँग्रेस लीड येताले, काँग्रेसीक पडटाले 450-500, BJPक पडटाले 60-70। आनी एक फावट आमी जेन्ना मेंबर करून आमचे फॉर्म केले आमचो ग्रूप, आमी फर्स्ट टायम आमच्या वाड्यार आमी BJP लीड घेतलेली आहा। आनी हांव वालो दिता आमच्या सगळ्या भुरग्यांक जे कोण आमकां वावले तांकां, आमी त्या भुरग्यांक दुखो उपकारना, तांकां आमी जाता तितल्या व्हडल्या भुरग्यांक आमी आमच्या बाराबर घेवंक जाय। आनी अशें केलें जाल्यार आमचे कॉन्स्टिट्युन्सीन सगळ्या बुथांचेर आमी लीड मारतले आनी आमची कॉन्स्टिट्युन्सी 100% जिखतले। आमकां युनिटीची गरज आहा आनी आमचो CM सदांच सांगता, ताका जात कात भेदभाव केन्नाच लागना, तेज्या एवरी स्पिचीन तुमी आयका, ताका केन्नाच धर्माचें कितें लागना, तो सगळ्यांक बराबर घेवन तो चलता। हांव केन्नाय तरी आपल्यान कसलेंय धर्माचें काम घेवन गेलो जाल्यार तो केन्नाच हेजे बरें करुया आमकां, केन्नाच म्हाका तेणें केन्नाच विचारूंक ना, ताका हांव वालो दिता। आनी तशेंच आमचे BJP पार्टीक ते सगळे मेंबर, आमचे बरेंतले बरे मेंबर, तांकां हांव वालो दिता, कित्याक ते सगळे एक्टीव आनी आमचे सगळ्याचे हिंगासर बरें करतले आनी तुमी तेंची तुमकां सजेशन आयकूंक येतली आनी म्हाजे तुमी देव पायकला म्हणून हांव सगळ्यांक देवाचो देव बरें करूं दिता आनी सगळ्यांक तुमकां थँक्यू आनी गुड नायट।